आमचे एड्युकेशन मिनिस्टर सीएम सावंताक आनी एड्युकेशन डिरेक्टर विचारूंक सोदता. तेमी सर्कुलर धाडला, क्लियर कट सर्कुलर धाडला सगळे इस्कॉलांक. कोविडाचेर तुमी कोण पेशंट वो टिचर वो स्कॉलाचो स्टाफ लिवेर आसता तेन्ना, कित्याक तांकां हेल्थ डिपार्टमेंटान आनी डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेटाच्या ऑफिसान सांगलां लिवेर रावत म्हूण. आनी ते येता तेन्ना तुमी क्लियर कट सगळे स्कॉलांक, हेड्सांक सर्कुलर धाडला, रिमार्क्स कितें घालूंक जाय तें मास्टर रोलाचेर. एक एक इस्कॉल आपणाक जाय तशें करता. थोड्या इस्कॉलांनी स्पेशल लीव फॉर कोवीड म्हूण घालता, थोडे इस्कॉलांनी अर्न्ड लीव म्हूण घालता. सो खंय आहा युनिफॉर्मिटी, खंय आहा? एड्युकेशन डिपार्टमेंट दिसान दीस 10-12 सर्कुलर धाडटा कोविडाचेर, पूण एक गरजेची आहा ती कित्याक धाडिना? एक गरजेची सर्कुलर आहा, ते क्लियर कट इन्स्ट्रक्शन्स दिवन हेड्सांक केसली लीव म्हूण घालपाची, अर्न लीव काडपाची, अर्न लीव काडपाची ना, सर्कुलर येयला. त्या हांव एड्युकेशन मिनिस्टराक आनी एड्युकेशन डिरेक्टराक विचारूंक सोदता, तुमच्या लागीं तरी हें जायना, तुमी आनी कितें एड्युकेशन चलयतले? तुमकां जाय टिचरींनी इस्कॉलांत येवन सगल्यांक स्प्रेड केल्लें वो दुसरे खंयचे स्टाफान इस्कॉलाचे येवन सगल्यांक स्प्रेड केल्लें तुमकां जाय जाल्यार ती येवपाक रेडी आहा. तुमी कितें करून कंट्रोल करतले कोवीड? आनी फायदो जालो कितें डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेटाच्या ऑफिसान ते हें दिवन, सर्टिफिकेट दिवन, हेल्थ डिपार्टमेंटान सर्टिफिकेट दिवन फायदो जालो कितें? इलेक्शन ड्युटेक आनी सेन्सस ड्युटेक कलेक्टर्स ऑफिस सांगता तें जालें. आयज तुमी यो म्हणटा ड्युटेक, इलेक्शन ड्युटेक आनी सेन्सस ड्युटेक, आनी आतां तुमी टिचरींचे कांय वासपूस करिना. तुमकां टिचरी इस्कॉलांत येवन मेल्ले जाय, सगल्यांक स्प्रेड केल्ले जाय. तुमच्या लागीं जर तें काम जायना, सर्कुलर सिंपल एक इम्पॉर्टंट सर्कुलर आहा तो धाडूंक जायना, तें दुसरें सर्कुलर कित्याक धाडटा तुमी कोविडाचेर? दिसान दीस 10-12 सर्कुलर येता एड्युकेशन डिपार्टमेंटाचेर, पूण हे गरजेचे आहा ते कित्याक धाडिना? केसली लीव घालपाची तुमी रिमार्क? आतां तुमकां तकली आहा जाल्यार मातशें एक सर्कुलर धाडा बेगीन, कॉमन सर्कुलर सगल्या इस्कॉलांक, आनी सगल्या इस्कॉलांक कॉमन जाय न्ही कितें रिमार्क्स घालपाचे आहा ते मास्टर रोलाचेर. अर्न लीव काडूंक जाय जाल्यार सगल्या इस्कॉलांचे स्टाफान काडूंक जाय. स्पेशल लीव म्हूण तुमी बरोवपाचें जाल्यार सगल्या इस्कॉलांनी स्पेशल लीव म्हूण बरोवपा जाय. एक एक इस्कॉलान आपणाक जाय तशें करूंक जायना. 100 इस्कॉल जाय तशें 100 भाशेन बरयतले तुमी रिमार्क्स? मातशें मतीन घे एड्युकेशन डिपार्टमेंट, आमचो सीएम आनी डिरेक्टर आमोणकर. Thank you.